Indian Oil Adani gas pipeline contractor damaged the underground electricity cable. The areas were in darkness for over 5 hours on Wednesday night. Power was to be restored by around 4 p.m. on Thursday, leaving the affected areas without power for over 16 hours. On filing the police complaint, the work of the contractor was stopped. He had been told to do the tracking of the cable and then to do the work. एकांक सुमार लायट गेली. ओके, एकांक लायट गेली जाल्यार आमी हांव एकटो स्वता येवन आयलो हांगा आनी पेट्रोल करीत आयलो कितें जालो प्रॉब्लम. आनी आमच्या हांगा 3 केबल गेल्या कदंबा सबस्टेशन वयल्यान हर्बर आनी बोगदा 3 केबल गेले आमचे. सो हांगा पळयत जाल्यार आमचें काम चालू आसा. तांकां सांगलें बाबा कितें जालां कळ्ळें तुका. मागीर आतां पळोवपाक गेले जाल्यार 3 केबल डॅमेज केल्या. 3 केबल डॅमेज केल्या टोटली. आतां एस्केवेशन चालू आहा आमचें काम. एस्केवेशन चालू आहा. सो केबल पयलीं हें करता, ट्रेस करता. सो इमिडियटली सकाळी स्टार्ट करतलें काम. सो आता खंयचे एरिया अफेक्ट जाल्ले आसा? बायणा, टोटल मंगूर, सडा, बोगदा, वास्को गेल्ली. वास्को आमी रिज्यूम केले, विंग फिडिंग केल्या वास्को. खंयच्या कॉन्ट्रॅक्टरान डॅमेज केलें? अडानी गॅस पायपलायन. तुम्ही हेजे पुलीस कंप्लेन बी फायल केल्या? पुलीस कंप्लेन केल्या ऑलरेडी. पुलीस येवन गेले हांगा हें करून. मागीर वचून हांव रजिस्टर करतलो. तुम्ही कॉन्ट्रॅक्टराक डायरेक्शन दिलें सद्याक आतां आनी फुडें प्रिकॉशन घेवपाक बी? हय, तांकां सांगलां आतां काम बंद करपाचें आनी विदावट ट्रॅकिंग काम स्टार्ट करपाचें. हांवें तांकां सांगलां चुनो घालपाचो, ट्रॅक करपाचो केबल आनी मागीर काम करपाचें, तेजे पयलीं ना. आनी पुलिसांक इन्स्ट्रक्शन दिलां तेंचें काम बंद करपाचें टोटल. सद्या तांचें काम बंद आसा? काम बंद आसा सद्या, काम बंद जालें. तुमकां फॉल्ट मेळ्ळो आसा? फॉल्ट आमकां आतां खबर आहा हीच लोकेशन, बट आमी सकाळीं कॉन्ट्रॅक्टर येतलो, ट्रॅक करतले आमी जॉईन करतले. अंदाज कितल्यांक सुमार येवंक शकता? अंदाज बाय इवनिंग. आमी ट्राय करतले, दनपारा बीन ट्राय करतले मैक्सिमम, बट बाय इवनिंग श्योरली हमारी. थैंक यू. अभी पुलिस आया, पुलिस लोग आया, देखा, वो लोग चला गया. हाँ, अभी ये अच्छा रास्ता बनाया था, वो भी रास्ता फोड़ा भी लोग. हाँ, इसका जवाब कोई नहीं है. अंगूर नहीं है, सड़ा नहीं है. अभी इसका जवाबदारी है कौन? अभी छोटा छोटा बच्चा लोग घर में है. अभी हमको भी नींद है. देखा तो ऊपर से चोरी हो रहा है. मंगूर में इधर मंगता उधर हर जगह पे. ये जगह पे सब जगह पे चोरी हो रहा है. इसका जवाबदारी देगा कौन? इन लोगों के टाइम टेबल है, जब मंगता है खड्डा मार रहा है, सब क्लियर कर रहा है. तो इसका वो है कौन जवाबदारी? इसलिए हमारा कुछ नहीं है बाबा. हम लोग को तकलीफ हो रहा है, बड़ा लोग कुछ नहीं है. छोटे छोटे आदमी लोग बच्चा है, छोटे छोटे बच्चा पैदा वाला है, वो लोग क्या करेगा इस टाइम पे? मेरा